आता सवाल पवित्र पुस्तकांत जेजूक पळोवंक सुलाभगी या बगलेकसच्या बाबा बहिणींक ते पळोवंक सुलाभ सुरवेच्या रेथिरेच्या सुरवेच्या दिसा आयतारा आमी सांगले रेथीर आमकां कितें करता म्हणून रेथिरेंत भाग घेतल्यार आमी आखरेक सुमयाची 4 बासावण्यो पंजलाच्या मातेवाच्या वांजेलान 5व्या अध्यायांत 23 तान 25 या 3 वाक्यांनी आमकां मेळच्यो 4 बासावण्यो रेथीर आमी कर्ण सुमया थंय राजी जाल्ल्या वेळार वेदीर आमी दिवची ती खाणीक तो स्विकार करता आणि दुसरें म्हाकाच तो स्विकार करता म्हाका आसा तशें तो स्विकार करता आणि तिसरें तुजें मागणें तो आयकता आणि चवथें तुका शांती मेळटली हो अणभव आमकां जाता आनी रेतीर वेळार तो आमकां जाय आनी तो जायच आनी अशें आमी आमचे थावन आमच्या कुटुंबाक येता कुटुंबात हांव पवित्र सभा म्हूण आसा न्ही पवित्र सभा म्हूण आसा पर आमी एक गीत गायिल्लें बायबलान न्ही बायबला विशयान खंयचें तें पळय आवड आसा गे पळय हांव सवाल विचारता आनी जाप दिया हातांत कितें हातूंत कितें आसा सांग तूं म्हाका उतरा रुपार आमचो सोमी जेजू असो मुकळो वांटो आसा न्ही एक बगले कोण ती पळया बगले कोण ती बगले कोण ती म्हजी भावानी भयण तांचे थंय आसा सोमी जेजू तांचे थंय हांचे थंय सर्वांत थंय हजार आसा आमचो सोमी जेजू आतां जाप दिजे म्हाका शिकया पयलें शिकया बगले कोण ती म्हणा म्हजी भावानी भयण तांचे थंय आसा सोमी जेजू चे थंय आसा सोमी जेजू तांचे थंय हांचे थंय सर्वांत थंय हजार आसा आमचो सोमी जेजू हजार आसा आमचो सोमी जेजू कोतो रेडी हांव सवाल विचारता जाप दिवया दी बगले कोण ती तांचे थंय आसा सोमी जेजू हजार आसा आमचो सोमी जेजू व्हडल्यान जाप दिजे आनी कोण बगलेक आसा पळया तांची वळख आहा गी तुमकां बोलप्या बरी दिसतात गी मनशां बरी दिसतात गी पळया बगले कोण ती तांचे थंय आसा सोमी जेजू जाप तांचे थंय हजार आसा आमचो सोमी जेजू हातान कितें हातूंत कितें आसा सांग तूं म्हाका खुबशा रुपार आसो सोमी जेजू बगले कोण ती तांचे थंय आसा सोमी जेजू जाप तांचे थंय
वा थंय हजार आसा आमचो सोमी जेजू. आता सवाल, पवित्र पुस्तकांत जेजूक पळोवंक सुलाभगी ह्या बगले कशच्या बाबा बहिणीन ते पळोवंक सुलाभ वो बदराब नाका आमकां सवाल विचारता नाका. पवित्र पुस्तकांत जेजूक मेळोवंक सुलाभ शेजारा बगलेक आसल्या बाबा बहिणी ते हॅलो कश्ट हांवें सुरूच्या दिसा सांगलें देवाक आमी फटोवंक जायना आमी बारी आसूं न्हय बारी कश्ट केल्या तें दिसों केल्या तें देवाचें रूपणें सारकें पळोवंक बारीच कश्ट. हांवें सांगलें न्हय लुसिफेरी पळयला ताणें भुरग्यान सुरूच्या दिसा सांगलें देवसाराके पळयला लुसिफेराके पळयला. कितले कश्ट शेजारा थंय आमी जेजू पळोवंक पेल्या थंय पळोवंक एकाच नाण्याची दोन मुखांत. आनी सोम्याचो उपादेश खंयचो? सोम्याचो उपादेश पळय कशें देवाचो मोग करता तेच्या पयल्या सोय मोग कर. हें सांगलें कांय त्या पदांत अशें दितलेंच पूण पयल्या सो मोग करूंक कितले कश्ट न्ही गे. तुमी सबार जाणां इज्रायल जेरुजलेमाक गेल्यात आसतल्यात न्ही गेल्यात ती वचोनात पूण दोन जागे तुमकां खंडीत गुप्त आसतात. एक गलिलेयाचो सरोवर आनी एक मेल्लो दर्यो न्हय मेल्लो दर्यो दोनी जागे पळोवंक येतात. मेल्लो दर्यो ताचे गात्र आनी व्हड आसा तें सांगूंक वचना पूण मेल्लो दर्यो तांतलें उदक बारीक खार आनी मस्त केमिकल्स तांत रासायनीक मस्त आसात आनी तांतूं त्या मेल्ल्या दर्यांत एकच एक जिवी ना एकच एक जिवी ना मासली ना खंयचेय ना. दर्यान सोड्या देगेर म्हणे कितें म्हणे आगी सुडकाडच कांयच ना मेल्ल्या दर्याच्या भोवारीन कांय ना. पण तांतूं मनीस बुडाना दोळ्या म्हणे उदक पडत जाल्यार खंडा पडटा कितें जाता उलपता. हांवें गेल्ल्या वेळार थंय देवलो ताका देवण उदकान माती आनी पुरा खाड्डून आंगाक आनी पुसल्यार सोबीत जातात म्हणटात. थंय गेल्ली थोडी माती हाडून येतात न्हय हांगाय मेळटा दिसता हाडून दितात सोबीत जातात म्हणून. म्हाका तितलें सोबीत जावं नाका आहलें देखून वयर आयलो. आनी ह्या मेल्ल्या दर्यान कितेंच जायना मेल्ल्याच्या दर्या बोवारीन कितेंच जायना. तितलें मात न्हय ह्या मेल्ल्या दर्यार जॉर्दनीचें उदक येता व्हाळोवन येता पूण भायर वचना व्हाळोवन भायर वचना थंयच रावता आनी तातूंत कितेंच थंयसर वाडना कितेंच ना आनी खंयच्याक उपकार ना. आयल्या मनीस इतलो हुशार घे तांतले रासायनिका खाण कितें तरी करूंक साध्य करतात सोदता आनी इल्ले आतां खालंगीचे थोडे संगती आतां ताचें उत्पन्न करूंक शकला मनीस बुदोवन देखून खंयचेय सोडिना त्या उदकांत आमी कितेंय रासायनीक तयार करतात केमिकल्स. पूण आनीक सुमार एक 300 किलोमिटर पयस गलिलेया सरोवर आसा आनी थंय तो विशाल सरोवर ताकाय उदक जॉर्दन न्हंयच्यान येवचें जॉर्दन न्हंयेन थंय वाळोवन येता. आनी ह्या गलिलेया सरोवरांत तुमकां कोत्ता तरांतरांची मासली आसा. सांपेद्रूची मासली धरली तातूंत न्हय सोम्यान सांगिल्लें उजव्याक झाड घाल आनी तांची झाडां बरोवन उमथून शमापन तांकां मेळिल्लें आनी त्या न्हंयच्या उदक नितळ सोबीत आनी कितल्यो विविध तरांच्यो मासल्यो जिवी तातूंत आसात. आनी ह्या सरोवराचें उदक दोनी कुशीकी त्या कुशीन फुलां झाडां तशेंच विविध फळां वस्तूंचे रूख तरकारी आनी भुंयबाट बरें आसा नितळ सोबीत उदक आनी तशेंच पुरा पाचवे ताची दोनी तडी आसात. आनी हें उदक
तांदूळ वळून भायर वेताना परत दोनी कुशिकी परत बेळ्यांक करूंक रुखांक झाडांक फुलां फळांक सगळा उदक दित वेता सबार जाणांच्या जिविताक उपकारा पडशें आसा मसले पाकतले मागीर रयत हर सभा मागीर दोनी चलयतले ह्या कुशीने व्हरतले सबारांक तांच्या जिविताक आसरो जावन आसा गलिलेचो सरोवर आमच्या क्रिस्तांवां मदें दोन तरांचे क्रिस्तांव मेल्लो दर्यो क्रिस्तांव आनी गलिलिया क्रिस्तांव आसात हॅलो न्हीद पडल्या मेल्लो दर्यो डेड सी क्रिश्चियन्स अँड सी ऑफ गॅलिली क्रिश्चियन्स आता तुवें आरश्यांत पळयल्यार खंयचो दर्यो दिसता गलिलिया सरोवर गी मेल्लो दर्यो एक तुजी सेल्फी काडची जाल्यार गलिलिया सरोवर मेल्लो दर्यो या एक कुशीन सरोवर आनी एका कुशीन न्ही ह्या कुशीन मेल्लो दर्यो गी त्या कुशीन ते एकल्यान म्हाका सांगलें रितीरेला जाप दिल्ली एक कुस ताका मेल्लो दर्यो आनी एक कुस इल्लो गलिलिया सरोवर म्हणून बुदवंतात मोगाचे न्हू क्रिस्तांव म्हळ्या उपरांत क्रिस्तांव ताचे तावन सुवार्ता भायर वचचे गलिलिया सरोवरा तावन उदक वळोवन भायर गेल्ले बरी ताचे थंयसरी कितें मासली आनी हेर सबार जिवी आसात जियेतात पूण क्रिस्तांव जिवीत भायर वाळोवन वचचे सबारांक ते फावचे काल आमी म्हणलें क्रिस्तांव म्हूण कशें कळटा म्हणून न्ही पोद अल्पाक केनले म्हणलें न्ही उडासागी पोद अल्पाक केनले गडांगडी केनले पणपेर अल्प फुलबूल नाकुल्लेर न्ही ते क्रिस्तांव आमचे क्रिस्तांव आमी पवित्र स्नान जोडुल्ल्यान आमी सोम्या सांगाता जियेतांव आनी आमी मिसांव दिवंक भायर वेची मनशां आमचे तावन सोम्याची ती बरी खबर परगट जायचे माथेवाच्या वांजलान 11 अध्याय 28 अध्याय 11 उतरां वसा सगळ्या संवसारार बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे पवित्र स्नान दिया आनी हांव तुमचे सांगाता आसतलो संवसार सरा पर्यंत वसा म्हणा न्ही वसा म्हणा एक कडेन मात्र वसा म्हणजे म्हणना लोक धांवतात खंय ते मिसाळ वचून येया म्हणटा आतां जावं नादल्यार वचून येया म्हणजे जाले थंय पावलेत ते आमच्या सुमार जाण आसात हांवें देखून बेसांव पयलें दिवचें मागीर अनावन्स करचें कित्याक बेसांव सुकये वेचे बेसांव घेवन दोसोवन दीत म्हणून न्ही येता तशें धांवलेच गेलेच खंय उजो पडला म्हणले बरी थोडे फावटी धांवची रीत पळयची काल उजो पडला गंजानी म्हणून उठोन काल जाल्यार मिशीन दिचे थोडे फावटी थोडे इगर्जे वयता आसतना आज एक आज चड सावलां सारता 11 दीस न्ही इल्ली सावलां चड आतां देवान तुका कित्याक रचला तसो मोग करूंक ताची साकरी करूंक निमाणे मेल्या उपरांत मोर्च्या पयलें काल्याक मोर्च्या वयल्या पळ्या मोर्च्या पयल्या काल्याक रचला पळ्या ताचें येवजन समजून ते कार्यागत करूंक देवा खाल जावन जियो ताचे उपादेश पाळू सुमारात मलगड्यांची दोतोन न्ही मलगडे पयलें दोतोन सवालां रुपये आसची आतां पेशंट धाडला UCAT आमचे असो कितें कॅटेकिझम द कॅथलीक चर्च दोतोन पुरा सवालां रुपीत आसा दैवीक दायज म्हणा न्ही तातूंत पुरा सवालां रुपीत आसा देवान आमकां ताका जाणा जावं ताचो मोग करूं आनी ताचे खातीर वावरूं आनी ताचे संगी ससनाट जियो ताणें आमकां रचल्यात खालें पयलें ताका जाणा जावं तुजो कोण समजचे ताका जाणा जावं
जाणा जाल्लेतले तुजो तसो मोग करूंक आमकां सुलाभ जाता तसो मोग करूंक आनी तिसरें ताचे खातीर वावरूंक सेवा करूंक आनी ताची सगळीं ससनाक जियोंक ससना जियोंक मेल्या उपरांत न्ही हांगा तो सुरू जावचें जियोंक हांगा जियेना जाल्यार तें जियोंक जायना देखून हांगा तो सुरू करचें देखून आतां सगळ्या जाणां जाय तसो मोग करी जाय ताची सेवा करी जाय ताचे सांगात ससनाक जियोंक जाय आतां हो आमच्या जिणेचो शेवट उद्देश गोल तो जोडूंक तो शेवट जोडूंक आमकां कितें वाटो आसात तो शेवट जोडूंक कितें वाटो आसात ताका आमी जाणा जावचें कशें तसो मोग करचो कसो ताची सेवा करची कशी कितें वाटो आसात 7 सक्रामेंत सबार सक्रामेंत मेळ्ळ्यात सक्रामेंत वाटो मागीर देवाचे उपादेश ते पाळल्यार जाता बरो संबंध ओके फॅनांस आवाज जाल्ल्यान आयकना न्ही मायक म्हजे कडेन मात आसचें हांगा तशें नासल्यान वरना हो शेवट जोडूंक देवानच आमकां कुमोग केल्या आमी कितलें प्लॅना गेल्यार जावचें ना तें देवान कितें केलें हो शेवट जोडूंक जेजूक धाडून देवान दाखयली वाट देवाचो आनी पेल्याचो मोग करूंक देवानच वाट दाखयली क्रिस्तांव जावन फकत थोडे देवास्पद आदारून स्वार्थ जिवीत जियेवन पवित्र सभेच्या आनी समाजाच्या मिसावांत मेतेर जायनासतना हो शेवट जोडूंक जायना थोडी मिसा घेतात निट्ट आयली निट्ट गेली बाडी हांगा कोणशार जागो मेळ्ळो रावली मागीर ती सोय प्रमाणे शिदा येवन चेवेचे ते पयले म्हणटा वेंकुपानामूर गेल्ले बरे म्हण शिदा वेचे काल कितें जालें इगर्जेन मीस जालें मागीर मीस जालें वसा म्हणलो पात्रार देखून आयलो पाटी कितें जाता ताचे उपरांत कितें जाता सगळो हप्तो कितें जाता कितें आसना मागीर थोड्यांनी वर्साक 1 पटी मात 2 पटी येवचे एक थोडे क्रिसमस क्रिश्चियन्स म्हणत आनी थोडे इस्टर क्रिश्चियन्स थोडे देखून इगर्जेन मिसा भायर करचे पडटा थोडो संको सडा क्रिसमस क्रिश्चियन्स येवचे संको सड देखून भायर करचे पडटा जागो चड न्ही ते आयल्यार भायरच रावचे अशें सुकोवन आयल्यार इगर्जेक भायरच रावचे क्रिसमस क्रिश्चियन न्ही हांगासर मेतेर जायनासतना खंयच्याय संगतींत म्हाका पडोन वचोना कितेंय तें करून दिता म्हळ्यार तूं हो शेवट जोडूंक जायना आनी हो जिणेचो शेवट आमी जोडचो कसो ताका जाणा जावचें कशें ताचो मोग करचो कसो ताची सेवा करची कशी ताका एक वाट देवान आमकां दिल्ली आमचें फिरगज कुटाम एक समुदाय वाडो फिरगस मागीर वाराडो दियेसीस आख्ख्या पवित्र सभा न्ही पळय तुजें ल्हानशें कुटाम तो एक समुदाय वाडो पळय हंताचेर एकदां शेवट जोडूंक समुदाय आसा केले समुदाय पळय समुदाय आनी ह्या समुदाया मार्फत एक नवीस दिशा हांगासर आमी कितें करता वांटून घेता ह्या समुदायाच्या पवित्र सभेंत आमी कितें सकट आमी वांटून घेता सक्कड आमचे बुदोवन खाय आमचे जनवाय आमचे टालंटां आमची देणी आतां ही फिरगज कितले वर्सां जाली ही फिरगज जावन 300 वर्सां चड जाली न्ही 300 लागीं जाली म्हणणे आमच्या 2-3 वर्सां उपरांत 225 वर्सां जातात
ताच्याकी मलगडी भोशाय ही गरगस मलगडी ताच्याकी मलगडी आता इतली व्हडले इगर जांगा आसची जाल्यार कोणें दिला कितलो वाव राका जाला आमच्या मलगड्यांनी केल्लो न्ही कितलो दुडवाची कुमक दिल्या कितलो आदार दिला हांगायल्या फादराबांनी कितलो काम केला कितले जाणांनी तकले आटायल्या इंजिनियरांनी बरें सांबाळूंक आपा पिंत जालाय आमी थोडे पटी चिंतचे पडटा इगर्जे घेताना आनी तूं म्हजें कॉन्ट्रिब्युशन कितें म्हणून बसुल्लो बांक कोणेंय दिल्लो वयले फॅन आनी कोणेंय दिल ताचे वयले पाके आनी कोणेंय दिल आनी तुवें कालें दिलें हांगा येवन बांक उण केल्लो तितलोच तशें बरें म्हणजे पूण ना आमच्या हांगासर सगळ्यांनी कितें तरी दिलां वांटून घेवचें एका रितीन आमचे मेटिरियल आमचे कितें आसा वस्तू रुपार मस्त वांटून गेला आमची चिंता बी वांटून घेतला तशेंच ह्या समुदायांत देवाचे जिविताचो अनभोगी वांटून घेवंक जाय देवाच्या जिविताचो अनभोगी वांटूंक जाय देखून ह्या समुदायांत 3 संगती भोव गरजेच्यो खंयच्यो पुरा देवाचे उतार मागीर साळावळ एकामेका थंय साळावळ न्ही हातान कितें बगले कोंती साळावळ एकामेका मागीर तिसरें सेवा देवाचें उतर तें समजना जाल्यार साळावळ ना साळावळ ना जाल्यार सेवा ना हे 3 पांयाचें कदेल एक पांय मोडल्यार कदेल उबें रावन देखून ह्या समुदायांत तें घडोवन येता हांगासर आसली आमी एकामेका साळावळ आसली तुमच्या वाड्यांत एकामेका वळोवक आसून एकामेकाची काळजाची दूख करचेत आसली आसात कुटुंबाच्या संद्या मदीं काले खाती बायलो संबंद न्ही गुंडायचो संबंद आसलो आसता देखून वांटून घेवची आमची देणी आमचो वेळ आमचो भावार्थ आमचो मोग आमची संपत्ती आनी कितें देवान दिलां तें सगळें आमी वांटून घेता म्हज्या स्वार्थाक हांवें पुंजोवचें न्ही आवय घरा रांदता कोणा खातीर रांदता ती तिचे तिचे खातीर मात्र कोणा खातीर रांदता कोणी आत की तसलो आवयो रांदून लिपोवन दोन ती मात कामचे बाकीचे कांय नातल्यार मोरा तशें आवय तशें करना आनीकी रुचीचे रांदता सगळ्यांक आनीकी बरें जावन दी म्हणून रुचीचे रांदता विविंगड रांदता हे सदां तेंत वाळचे भाजी आनी विकना ना न्ही ना दुसरे दिसा मोग्याक विकणांक घालता विकणां आसतली आतां ह्या दिसांनी पुरा वडो विकतात न्ही विकना मागीर सवळे अशें विविंगड तरांचे रांदता मास्टर जावन विविंगड रीत कितले तरांचे रांदप आसा आनी बऱ्या तरान कांय उलपण खावन दी उकळून घालचें न्ही मोगान भोव आपुरबायेन रांदून सगळ्यांक कुटुंबाच्या सांद्यांक समाधान जावचे बरी रांदून वाडटा आवय बापय कुटुंबा खातीर खंय गल्फांत वचून वेळ कितले वरां ओवर टायम काम करून म्हणजे कुटुंब बरें जायचें म्हणजे भुरग्यांनी म्हणजे पती भुरग्यांनी संतोशांची हे जाय तांची जुनी दादोसकायची जाय म्हणून कश्ट कान दीस रात कश्ट कान वावर करतात दोगांय आवय बापाय दोगांय वावुरतात भुरग्यां पासून पळया तशें खरी काम तशेंच वाड्यांत जाता कुटुंबांत वाड्यांत गुरकार प्रतिनिधी आसात ती वाड्या खातीर फिरगेजेंत विगार धर्मभयणी वा देश जशें खरी एकलो वावुरता देणी ती पेल्या संगी वांटून घेता उपरांत कित्याक वांटून घेवचे म्हळ्यार सवाल येता कित्याक आतां थोडे दिसा कित्याक दिचे इगर्जे कित्याक दिचे सवाल येतात न्ही कित्याक दिचे पूण वॉट्सॅपाचेर पुरो येता इगर्जेक खाणी घालची बंद करीचे जाल्यार आयतारा खाणी घालीचे पाद्राब ते पयशे आनी घेता म्हणून पाद्राबा पयशे कोणी सतत म्हण चिंतीचे थोड्या तितून एक मनशाचे हांगा गोळी उपाध्यक्ष आसा आनी कार्ज आसा आनी वर्साक आतां इयर एंड जालें आनी आतां सुरू जाता एकावंटींग मागीर ते पुरो धाडूंक आसा सरकाराक दिवंक आसा बिस्पाच्या घरा दिवंक हरी एक संगती आसा
थोड्यांचे तशें इगर्जे खाल्याक दिजे इगर्जे दिनातल्यार आपापींत त्या फादराबांचे पुरा रावता फादराबाचे नातल्यारी रावता तुमी दिरजे म्हणून ना थोड्यांचे फादराबांक आमीच पोसचे म्हणून म्हाका एकल्यान तशें म्हणलें तुका आमी पोसचे म्हणून ताका देखून म्हजें सगळें हांव शिकिल्लें शिकपाक जाल्लो खर्च पुरो दिलो आनी तो कितलो तुवें दिलाय म्हणून मागीर पांयां पडलो कितले दितात आमी शिकोवंक आमचे शिकप आमचे जन्मय आमी कितले जोडयेत पूण देणी आमी दिता थोड्यांनी फिरगजेन दिवची देणी आमकां थंय किन्नेगडे गोयापूरबायचे सुमार वॉलंटियर येवन इगर्जेन काम करतात हांगाय करतात गोवापूरबाय रिटायर जाल्ले सकाळी आमी उठच्या पयले उठोन येवन बागील खान इगर्ज पुरो तयार कंदूच ना ती इगर्जेच्या मिसांतले कंदूच ना कांय करना पुरो आपूरबायन सांबाळटात तशी देणी तशी दितात कित्याक आमी वांटून घेवचे कित्याक आमी देखून देवान दाखयल्ली वाटच तीस देवान आपलें जिवीत आनी आपल्या पुताक आमचे संगी वांटून घेतला मूळ कारण तें आतां म्हाका आसली समजून हांव तुमचे ते वांटून घेता कित्याक देवान ती म्हाका दिल्या देवान आपलें जिवीत आनी आपल्या पुताक आमचे संगी वांटून घेतला देवान संसार असोय मोग केलो की ताका सत मानतेल्या कोणेच नाश जायना जो मनशा खातीर आपल्या एकल्याच पुताक संवसाराक ओपून दिलो पळयात आनी दुसरें देवाचें राज फुडें व्हरूंक देवाचें राज फुडें व्हरूंक जाय सुरू करता आमकां हांवें सांगलें ते आमचे मेल्लो दर्यो आनी गलिलेचो सरोवर खंयचो उदक वाळून भायर वचचें आमचें मिसांवून तेंच देवाचें राज परगडचें हे आमचे क्रिस्ती मिसांव ह्या दोन कारणां खातीर तूं कितलेंय शीक खंयचीय वृत्ती तूं कर तुवें हें क्रिस्ती मिसांव विसरूंक जायना टिचरान म्हाका गंडापडे इस्कॉलान काम हा तेंत म्हजें मिसांव हांव दोतोर शिकयना शिश्टांनी म्हणलें आसा आमकां वेळ ना आमकां ते जाल्यार सांगचें पडटा हांवें शिश्टां आमकां वेळ ना आमकां इस्कॉलांत काम करतना सांज जाताना पुरो जाता ही पाप शिश्टां आयलीं इस्कॉल जावन हांगा आयल्यान नातल्यार रांदतना फादराबान सांगल्यार मात्र फुकतात इल्लेशें ना आमचें मिसांवून तेंत क्रिस्ती मिसांव केदाळे उठोन वचचेंच प्राय जावन दी आमी फादराबानी 24 hours राती फोन आयल्यार उठोन वचचें थोडे जाय जावन उठोवचे आसतात ताचे कडेन देखून हे मिसांव आमकां आमचे क्रिस्ती मिसांव दोन कारणां देवान विसरली वाटच तीस ताणेंत आमच्या त्या पुताक आमच्या संगे वांटून घेतलो आनी देवाचें राज फुडें व्हरूंक त्या वेळार आमकां हो शेवट आमी जोडिजे जाल्यार देवाक जाणा जावचें तसो मोग करचो ताचे खातीर वावुरचो हेब्रेवांक बरयल्लें पत्र 13वो अध्याय हेब्रेवांक बरयल्लें पत्र 13वो अध्याय मेळ्ळो कोणाक पूण 13वो अध्याय ह्या 13व्या अध्यायांत 16वी ओळ पळया हेरांक बरें करूंक आनी दाम दन दिवंक विसर नाकात असलीं बलिदानां देवाक मनवतात देखून हेरांक बरें करूंक आनी दान दन करूंक विसर नाकात तशेंच जाकोबाक बरयल्लें पयलें पत्र थंयसर आमी वाचता जाकोबाचें पत्र पयलो अध्याय 27वी ओळ जाकोबाचें 27वी ओळ देव आमचो बाप नितळ आनी निर्मळ म्हूण लेखता तो धर्म हो अनाथांक आनी विधवींक तांच्या गरजांनी पावचें आनी संवसाराच्या वशांतावन पयस रावचें हें काम आसा आमकां जाकोबाचें मेळ्ळें गी कोणाक पयलें पत्र 27वी ओळ देवाचें
संसाराच्या वशात हांव पयस रावचे स्पश्ट सांगता पळया पेल्याच्या गरजा पावचे देखून आमी पळयता सगळ्या आमच्या देशजींत कितले इस्कॉलां आसात आस्पत्र आसात पयले हॉस्टेलां आसली ऑर्फनेजीस आसली आज आमचे मंगळूरचे समाज शिकपी जाला जाल्यार तांतू शिकप हांगा मेळ्ळें आसा हळ्ळ्यांनी हांव सिद्धगट्टेचो सिद्धगट्टे ल्हानशी हळ्ळी सुमार हांव जल्माच्या आदी 50-60 वर्सां आदी 2 बसां मात आहली हेय बारीक कश्टांनी चलोवन तसो जाल आतां सगळ्यां कडेन कार आसात कारां मारूंक येयात चवळ चेडवां भुरग्यांक शिकोवंक सोडनातले इस्कॉलांत हाडनातले घरा आमगेर तांकां त्या वेळार सिस्टर एकली आहली सिस्टर लविना तिणें म्हज्या भयण्यांक इस्कॉलाक वचोंक कुमक करना मागीर टिचर ट्रेनींग दिवन थेदाळा आतां ती टिचरां जावन तेंची भुरगीं आतां बऱ्याक पावल्यात तसलो आदार दिल्लो शिकप्या वर व्हडले भयणी तशें म्हणून आमकां इस्कॉला धाडलें तांकां धाडनातले आमकां इस्कॉल ना आसलें पाद्र्याक नासतलो आज देवा तशें पळय आमच्या पेल्यांच्या गरजांनी पावचे पासत आस्पत्र फादर मुल्लर्स 100 वर्सां जागी सड जाली कितलीं वर्सां इस्कॉलांक कितले आमचे पयलीं जे कन्नडा मिडियम इस्कॉलां बरोबर बंद जाता येतात कितलो जण जात खात मत म्हण भेद नासतना शिकोवन दिल्ले आसात आतां मातिल्ले आमी बूत शिकले इल्ले पयशे गरजे जाल्यार इंग्लीश मिडियम करीचे म्हणून प्रोफेशनल जायचे म्हणून हेरांनी आमचे तातूंत फायदो जोडलो म्हणून कळटा आनी कोणे दे बरें करूं म्हणलें आमकां पळय दीस मेळना अप्रूप कोणी म्हणटात पूण जाल्यार आमचो ध्येय तो कोणी कितें करूं दी आमी बरें करीत तुवेचे सगळ्यांनी आमच्या नॉर्थात कुशी गेल्यार अजुनूय कश्ट आसात सिस्टरांक 4 वरां उपरांत भायर येवंक भिरांत आसा जाल्यारय सिस्टरांक तांचो वावर करचो बंद करिनात भेन दिसता भिरांत दिसता राणी मारियाक जिवेशीस मारले त्या जाग्याक हांव 2-3 फावटी पावलां थंयसर बरोडा जावन थंयसर बरोडा न्ही खंय तें इंदोर अशे पुरो जागे आसात जाला देखून देव आमचो बाप नितळ निर्मळ म्हूण लेखता तो धर्म हो ह्या संवसारांत ग्रेस काय आसलेलो कोणीय आपलो भाव गरजेत आसा तें पळोवन आपलें काळीज दारून करीत जाल्यार ताचे सवें देवाचो मोग कसो आसत जो हांव बरयलें पयलें पत्र 3रो अध्याय 17वी ओळ ग्रेस तासो काळीज दारून करीत जाल्यार पापा बेनेडिक्ट म्हणटालो पवित्र सभेंत सकड दुबळ्यांक दिवन पवित्र सभा पावपार लुकसाण जाल्यार समस्या ना म्हणटालो तशेंच जायचे सबार कडेन लोकां खातीर दिवन लोकां खातीर आदार सुदारसून दिल्लें आसा एकामेकाचो मोग करूंक आनी दयाळ करण्यो आदारूंक कशें उत्तेजन दिवचें हे विशयांत सादान चलया हेब्रेवांक बरयल्लें पत्र 10वो अध्याय हेब्रेवांक बरयल्लें पत्र 10वो अध्याय 13वो पळयलो 10वो अध्याय 10वो अध्यायांत 24-25 एकामेकाक चड आनी चड उत्तेजन दिजे प्रेरण दिजे पांय वडचे न्ही कुर्ल्यांचो स्वभाव म्हणटात न्ही आनी आमकां चड तो मोसोर पांय वडचे कोण वयर येता म्हणटना पांय वडचे सकयल थली गजाल तशें न्ही उपरांत परतून पळया हेब्रेवांक बरयलें पत्र तशें आसा मागीर एफेसकारांक बरयलें पत्र सांब पावलो 2रो अध्याय 22वी ओळ 2:22 थंयसर क्रिस्ताच्या एकवटाक मेळलेल्या तुमकां हेरां सांगता पवित्र आत्म्या उदेशी देवाचे मंदर जायशी बांदून हाडल्यात हे बोवापूर बायचें उतर
पवित्रत्म्या उदेशी देवाचे मंदिर जायशी बांधून हाडल्यांत ही आयची गुळी देवाचे पवित्र पळया तुमकां एफेसकारांक बरयल्लें दुसरो पत्र दुसरो अध्याय 22वी ओळ 2:22 उडास करूंक सुलाभ क्रिस्ताच्या एकवटाक मेळलेल्या तुमकां हेरां सांगता पवित्रत्म्या उदेशी देवाचे मंदिर जायशी बांधून हाडल्यान आमी इगर्जेक सांगता मेळटाना देवाचे मंदिर आमी हें बांदप मंदिर पवित्रत्म्याच्या उदेशी देवाचे मंदिर आमी मोगाच्या भाव भयणीनो आमकां क्रिस्तांवांक आपण लाभला समुदायांत जियोंक समुदाय बांदूंक कित्याक एक शेवट आसा आमचो न्ही ताका जाणा जावं समोग करूंक ताचे खातीर वावरूंक आनी ताचे सांगी जियोंक एका काळजाची एका मोनाची जावन एकवटान जियेव्या एका काळजाची एका मोनाची जावन सोम्या संगी जियेव्या हांव जातलो तुमचो सर्वेस्पर देव तुमी जातल्याक म्हजी प्रजा एका काळजाची एका मोनाची जावन एकवटान जियेव्या एका काळजाची एका मोनाची जावन सोम्या संगी जियेव्या आतां कितल्या वर्सांत हांव हें खंतार तुमी म्हणटात सांगा पळया कितल्या वर्सांत हांव हें कोणें घडयल्लें कोताय 95 ಇಸ್ವಿಯಂತ ओमजोरान सहायक आलो तो वेळ आमी ल्हान समुदाय तरबेती खातीर 3 दीस गोवळी केंद्रांत रावोंक आयला 50 जाणां रावन तरबेती 3 दिसांची बाप आर्थर पेरेर तो वेळ गोवळी डिरेक्टर आशिल्लो तशेंच ल्हान क्रिस्तांव समुदायाचो डिरेक्टर थंय आसतना आमकां खंतारां शिकयची न्ही म्हणटाना राती बसून फादर झेवियर पिंटो म्हजो विगार फादर आर्थर ते दोगी जण संगीतगार हांव बरयता हांव खंतारां सगळ्याक बरयलें सुरचें बरयलें ताळो घालो दुसऱ्या दिसा शिकयलें एका काळजाची सुरवेर इतलें बरें नातलें मागीर इल्लेशें पॉलिश जावन आतां जालें तें खंतार बरोवन जालां पूण एका काळजाची एका मनाची जावची परिस्थिती आहा पळय ती मात्र बारीक कश्टांची हांव ल्हान समुदायाचो डिरेक्टर आसतना भुरग्याचें बरयता आसतना गुरकारांचें एकच रडणें फादर आमच्या वाड्यांत 30 घरांत 500 घरांची येवंकूच येना मागीर 500 घरां आयल्यार आयलीं नातल्यार ना मागीर थोड्या घरांनी आमच्या घरा जमची नाका अशें बरा म्हणचें फादर पळय एका काळजाची एका मनाची खंतार म्हणटा तें म्हणटा हांव तर बशा तुमच्या वाड्यांत 2 मनाचें 3 मनाचें 8 काळजांचे आसात वशा तशें येना न्ही 2 मनांची 3 मनांचे जाल्यार कशें येवचें 8 काळजांचे आसल्यार काळजां लागीं येना जाल्यार समुदायाची गरज कितें कळीतच ना पूण आमी खंतार म्हणटा हांव बरें पूण खंतार एक आमची आशा अशें जायजे म्हणून थोड्यो संगती स्पश्ट समजूंक जाय कित्याक आमकां क्रिस्तांवांक समुदायान आपोवंक पवित्र पुस्तकांत पळयलें दुसरें पयलें आमकां एक पळया आमकां एकामेकाची गरज आसा आमकां एकामेकाची गरज आहा गे आमकां एकामेकाची गरज आहा थोडे पडेजींची आमकां गरज ना म्हणून आमकां एका समुदायांत जियोवंक एकामेकाची गरज आसा देवान आमकां तशेंच रचलां एकामेकाक आदारसून सुदारसून जियोवच्या परिस्थितींत आमकां रचलां आज भायर सरता आसतना तुज्या पांयांनी म्हणलें जाल्यार इल्लें रेस्ट कान घेता म्हाका पांयांनी म्हणलें म्हाका रेस्ट कान घेवचें
जायना हांव चलना म्हणलें जाल्यार तुका हांगा पावों जाते दोळ्यांनी म्हणलें जाल्यार न्हीद येयल्ली जायची म्हाका पुरो आसन दोळे येयल्ले जमता तुमकां दनपारां न्हिदची सवय आसा जाल्यार दोळे आज नाका रेस्ट घालन घेया म्हणलें जाल्यार कानांनी आतां ते शर्मा सांगता कांय नाका आयकोनचें नाका सायबा म्हणून कानांनी म्हणलें रेस्ट घालन घेता म्हणलें जाल्यार सकड सोडया तुज्या खाळी जा पळय निरंतर पंप करता रगत न्हय ते म्हणटा 24/7 पंप करता म्हाका इल्लें रेस्ट जाय म्हणलें जाल्यार आमी कितें म्हणटले हांव ससना सविशेव दी ताका हे सोम्या आनी निरंतर प्रकाश फांकून दी म्हणटा 24/7 पंप करता रगत पुरो जायना खाले म्हणटात रावल्यार हार्ट अटॅक जालाय म्हणून आं पळया आमच्या कुडींतले सर्व भाग एकामेकाक पूरक जावन काम केल्यार मात्र कूड भलायकी बरीत आसा म्हणून जालें न्ही देवान आमकां तशेंच रचलां आनी तूं समुदाय नाका म्हळ्यार तशेंच देखून सगळं आमी पवित्र स्नान जोडिल्लें सगळं आमी जेजूचे मिस्तीक कूड जाता जेजूचे मिस्तीक कूड आनी मिस्तीक कुडींत हर एक सांदो जिवाळ जावंक जाय पापा फ्रांसीस म्हणटा आमच्या आतांच्या क्रिस्तांवांची परिस्थिती पळोवन जेजूची मिस्तीक कूड फ्रॅक्चर जाल्या फ्रॅक्चर्ड द मिस्टिकल बॉडी ऑफ क्राइस्ट इज फ्रॅक्चर कोताय हात पांय पुरा एक्सिडंट मोडोन पांय हात पुरा अशें फ्रॅक्चर म्हळ्यार थोड्या कामूच करना नंतरान पडोन तसो ना पवित्रान मात नांवा तेगेर जोडला एक्टीव नात कोणी जावंक पुरो अदर जावंक रजिस्टर एक्टीव नात आलसाय जाल्ले बरी जाता तशें देखून एकामेकाची गरज आसा म्हाका तुजी गरज ना म्हणूंक जायना तशें तकलेन पांयांक म्हाका तुजी गरज ना म्हणूंक जायना कोरिंथकारांक बरयल्लें पयलें पत्र 12वो अध्याय 21वी वळ खरान एका कुडींतय आमकां पवित्र स्नान दिलां देखून एकामेकाची आमकां गरज आसा पयलें कारण आमकां समुदाय कोणी तुमच्या वाड्यांत हांव समुदायाक जमत येना म्हळ्यार कितें म्हणचे ताका पयस रावन सांगचे मात लागीं रावन सांगल्यार कश्ट न्हय मार पडटीत न्हय गुरकारात घेंगा सांगू दे रागी एकामेकाची आमकां गरज आसा म्हूण समजशें करूंक साध्य आसा दुसरें जेजूक खाल जावंक संपूर्ण शक्तीन सुवार्ता प्रसार करचे खातीर आमकां समुदाय जाय सुवार्ता प्रसार करचे हर एका क्रिस्तांवांचो उद्देश आतां कोणाक प्रसार करचे तुवें तुज्या कुटुंबाक तुज्या शेजारा वाड्यांत थंय जावन तें आराम जाता सुमी म्हणटा जो आमच्या वांजेलांत 17वा अध्याय 21वी वळ 17:21 हाच्या पयलीं आमी तें पळयलां सोमयाचें मागणें बापा ते समेस्त एक जावं तूं म्हजे थंय हांव तुजे थंय एक जावन आसचें बरी तेय आमचे थंय एक जावन आसूं अशें तुवें म्हाका धाडलोलो म्हूण संवसारान सत मानचे पासत ते समेस्त एक जावन आसूं आमचो समुदाय पळोवनूच पेल्यानी सांगत जाय बापान पुता धाडलो ह्या संवसारी आनी ते एक तशें ते आमचे सांगता एक जावं आमची क्रिस्तांवांची जिणी पळोवनूच सुवार्ता परगट जायचे जिणी पळोवनूच आमी उतरांनी न्ही आमच्या जिणेंत सांगत जाय बाप आनी पूत एक जावन आसले बरी आमी एक जाय तवळ संवसार आपणाक देवान धाडला म्हणून सतमानतलो म्हणटा जेजू पळय देखून तुवें जमतेक वेचें वाड्याच्या समिती जमतीन मेळचें परगजेंत वावर करचो ती सुवार्ता परगट करचें तिसरें सक्कड देणी रुता करूंक प्रयोग करूं आमकां देणी आसात न्हय देणी आमकां देणी ना ते खंय देणी आसात कितें देणी आसात आमच्या लागीं
म्हाका जायना फादर, म्हाका गोत्तुना फादर, उलोवंक जायना फादर, तकड्यांनी गोत्तुना जायना फादर. आतांय म्हणटात पासूंक तुली परिस्थिती आगे हांगा ना, हांगा येवन वचता दिसता न्ही पळा. आदी पयलीं बारीक कश्ट आहले ओमजुरान म्हाका गोत्ता. हांव सुरूक आसतना समुदाय आयले उपरांत मागीर वाड्या वाली तुजी जावन आतां बराबर लोक येतात. एका वाड्यांत वाचूंक, गितां गायनां गावंक, वावरताची प्रार्थना तयार करूंक पुरा. आनी तशेंच सगळी आयताराची तुजी तयार करतात बरोवन. ओमजूर ती तयार आहे. सुरवेर मात दादा सुरवेर येताना वॉकल हाडूं ना फादर, दिसना फादर, म्हाका वाचूंक येना फादर, जर म्हजें वॉकल दिता म्हणच्यार तें जायना, बेन दिसतालें मुखार. आतां तसली परिस्थिती ना. पूण सबार देणी आसात आमकां, सबार देणी. बरें उलोवचें, प्रशंसा करची, उत्तेजन दिवचें, प्रेरण दिवचें, कितें सांगता तें करचें, दुडवाचो आदार दिवचो, वाड्याचो प्रतिनिधी जावचो, वाड्याचो गुरखार जावचें. पिरगजेंत कितलो वावर आसा, कितली देणी आहा, ती कोणें करची? जायना म्हळ्यार ಆಗದು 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 ಎಂದು ಕೈ ಕಟ್ಟಿ ಕುಳಿತರೆ ಕೆಲಸವು ಸಾಗದು ಮುಂದು. चकडा अशेंत निट्टू बेरावल्यार हात एक सत्राय तुमकां दिता. वयर एमकोंडाक आनी सर्गा गेल्यार ते आत आमचे निट्ट बग्गणांक अशेंत निट्ट उडास. हांगा आदार दिल्यार मात्र ती आतिल्लेशे बेंड जातात. खंय जागृत आतां सांगची, मागीर वयर गेल्या उपरांत मागीर फादराबान सांगोना म्हणचे नाका. आतां अशेंत पेटेन अशेंत दवरचें न्ही, ते अशेंत जेवंक आनी कांय जायना तुका. आसतात न्ही गंभीर घेनात. दुसऱ्याक तुवें लायचें, देखून हांगात संवय जायचे दिवंक. आतां तशेंच न्ही पेटेन दवरचें, ती वचून कशें सोडयताय मागीर जायना. देखून जागृत आतां सांगची. देखून आमची देणी रुता करूंक. कोरिंथकारां बरयल्लें पयलें पत्र 12 अध्याय 7वी वळ. हर एकल्या थंय दिसून येतात ती पवित्र आत्म्याची देणी सोमेस्तांच्या आदायापासून म्हणून दिल्ली. तुझे वाजर मात्र न्ही, सोमेस्ताच्या आदायापासून दिल्यांत पवित्र आत्म्याची देणी सर्वां खातीर. समुदायांत नांव तर ती पुरत्या मापान आमकां लाभची नात. आमी समुदायांत ती दिना जाल्यार पवित्र आत्म्याची देणी फळां हांवें पयर सांगली देणी आसात. समुदायांत हांवें गळसिना जाल्यार ती नात. चवथें, जेजूची संपूर्ण सकत अनुभव करूंक. जेजूची सकत, जेजूच्या नांवान म्हण खाल आमी गायिल्लें आसा. जेजूच्या नांवान ताची सकत आसा म्हण आमकां कळ्ळें जाल्यार आमी समुदायांत येयचें. समुदायाचो वावर जंय दोग वा तेग म्हज्यान आमी सांगता मेळटात, थंय हांव आसा तांचे मोदगात. मातेव 8, 18, 20, 18, 20 पळय. आमी सांगत आसा, सोमी आमचे सांगता आसा. सोमयाच्या सांगतपणांत अजापांत जाल्यान आमचे केल्ली न्ही. ते देखून जेजू संपूर्ण सकत आमचे ते आसा जंय जाल्यार आसा. आनी आतांच्या काळाक ते मागीर चड आमकां गरज आसा. देखून एक समस्या कितें म्हळ्यार सदांच क्रिस्तांवांक जेजूचो अनुभव सुना. आमी सांगता एक वडीत आसतना हो अनुभव विशिश्ट रितीन आमकां जाता. वैयक्तीक जावन जेजूचो नांव मात कोत्ता शिवाय अनुभव ना. आमी काल सांगलें आमी कसो जोडचो म्हणून. तो वैयक्तीक अनुभव आसा जाल्यार हांव ती सक्तीन बरोवन आसता. 5वें कारण कित्याक आमी समुदायांत येयचय, संपूर्ण तरान देवाक आयकोंक. देवाचें उतर आमी आयकता. हांगासर वाचता आसतना कितल्या जाणांक आयकता. आमी ते गुळी आमी दिवची 4-5 फावटी रिपीट केल्यार मागीर गुळी खंयची, आयची खंयची गुळी पडूंक सांगिल्ली. हेब्रेवांक बरयल्लें पत्र तुमकां मंदिरां केल्यांत देखून असलें जावंक जाय. उडा सुद्दां देखून हांगासर कितें केलां,
वाड्या जमती जाल्यार सुवार्थ वांटून घेवची विधानां आसात. सुवार्थ वांटून हे 7 मेटाचें विधान एक, तसली 12 विधानां आसात. फाटल्या 35 वर्सां तर आमी ह्या 7 मेटांत आसा. 3 मेटां शिकोवंक जावना आनी मुखार घेवचें. थोडे कडेन आर्सो विधान केलें, थोडे कडेन पोळ्या पारकी मोग करून आनी एक विधान केलें. तें नाका फादर, एंत जायत कश्ट इल्ले कश्ट आसले कडले सोडून सोडचें. तेणें नॉर्थ इस्टान आनी मस्त मुखार पावल्यान 3-4 विधानां करतात. हप्त्या हप्त्या सांगता मेळटात. हांव येता तेणे सगळ्यांनी आतां येवच्या म्हयन्यांत बेंगलोर वचोंक आतांच्या वयल्या केरळा सबार कडेन वचोन उंत आसा. मग हांव CCBIंत ल्हान समुदायांत अजुनूय वावर करूंक आसा. देखून दुसऱ्या DSCजींक वचोंक आसता. अशें म्हणटाना थंय दुसरें आमी हांगा आनीक अंतूंत आसा. ते 7 मेटाचें विधान म्हणचें आमी 7 मेटाचें विधान न्ही, सुवार्थ वांटून घेवचें 7 मेटाचें विधान. समजलें कितें? सुवार्थ वांटून घेवचें 7 मेटाचें विधान. तांतलीं 2 मेटां काडल्यान न्ही ते कश्ट मारतात. आमकां इल्ले कश्ट मारले कुडले सोडून सोडलें. देखून आमी थंयच आसा आनी मोतेद वर्सां जाल्यार थंयच. कित्याक कश्ट मुखार वचोंक जायना. भुरग्यांक मात्र शिकारे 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 म्हणचे. तुका इल्लें शिकया म्हळ्यार, तरबेती करया म्हळ्यार, रेतिरेग्या म्हळ्यार तें नाका. गोत्ता आमकां गोत्ता. आमकां आमचे समाज ते म्हाका विचारलें इंटरव्यू करतना विचारलें तुका चड कश्ट कितें काम? चड कश्टांचें काम सकड जाणाऱ्या सर्वज्ञांक शिकोवचें काम बारीक कश्टांचें म्हळें. सर्वज्ञां खंय आसात म्हणाले? आसात. सेमिनारींत येयात, म्हज्या DSCजींत येयात, म्हज्या फिरगेजींत येयात. सगळ्यांनी सर्व सकड गोत्ता. तें गोत्ता बाजार. गोत्ता तें आमकां नाका. तें गोत्ता तें गोत्ता कालें गोत्ता. विचारल्यार मागीर तेंय गोत्तू ना. तरी गोत्ता जाल्ल्यांक देखून हांगासर सोम्याची संपूर्ण तरान देवाक आयकोंक. म्हजे बोकरे म्हजो ताळो आयकतात, हांव तांकां वळखतां आनी ते म्हज्या फाटल्यान येतात. सोमी तुका वळखता, तूं सोमयाक वळखताय. सोमयाचो ताळो तुका आयकता. बऱ्या गोवळ्याच्यो शेळयो मात्र पूर्ण मापान सोमयाचो ताळो आयकोंक शकतात. सोमयान सांगचे सकड जनां जावंक एकामेकाची गरज आसा. हांवें सांगलें जिविताचें उतर ह्या वांटून घेवचें तें आयकोण सबार जमत गेलें. आयकोण पवित्र पुस्तकाची म्हजी जन्माय सडल्या. देवाचें उतर पवित्रोत्म्याच्या प्रेरणान बरयल्लें. आतां वाचतना कोणी एकलो वांटून घेतना तेय तो पवित्रोत्म्याच्या प्रेरणान दिता. देखून कोण वांटून घेता आसतना ते चिल्लर न्ही. तें एक संदेश मेळटाच. हांवें तशें बरोवन दवरलें 200 वयरात म्हाका मेळ्ळें संदेश. हांव आतां तो बूक बरयत आसा दुसऱ्यांक उपकारा पडोवन म्हणून. तितलें एक दुसरें देवाचें उतर दुसऱ्या सरान तुका आयकूंक मेळटा, समजूंक मेळटा. सोवें कारण कित्या खातीर आमी समुदायांत आसा जाय? आमच्या रक्षणा खातीर फॉर आवर सेफ्टी. एक सुरू आसलेल्याचेर जैत वरयत. दोग आसात तर ते विरोध करूंक शकतात न्ही एकल्याक. आतां आमच्या बोवारी मस्त पंगड आसात हेर पंगडाचे. येवन सावला घालतात. निमाण्या शुक्रारा मास काय नजून कोणें सांगला? कित्याक सांगला? खायला कितें जाता? उपास कित्याक करीचे? उपास कित्याक करीचे? मिसा कित्याक घेचे? खंय पवित्र पुस्तकान खंय सांगलां? अशें सवाल विचारतना पळय मिसा घे म्हूण खंय सांगलां? तुवें सांगलें ना. पळय अशें खंय ना मिसा घे म्हूण. आनी आयताराचे मिसा घे म्हूण खंय बरयलां? ना न्ही खंय बरोवना. बरयलें आयताराचे मिसा घे म्हूण. तें सांगलां तें पळय सभेचो उपादेश. उपादेश पूण पळय अशें घुसपळ हांव घालतात. वय करेक्ट. देखून आमच्या पवित्र सभेंत 40,000च्या की चड पंगडात. 64,000 म्हणटात पूण 40,000 प्लस पंगड आसात. तुज्या रक्षणाक तुज्या भावार्थाच्या रक्षणाक कालें करतात. मुनयांत एक सांगणी आसा ती दोरी बेगीन तुटोवंक जायना म्हूण सांगणी. ते आमकां कोत्ता ताणें पवित्र पुस्तकांत ती सांगलां. अशें येतात. आमचीं भुरगीं हेर धर्माच्या भुरग्यांचेर मोगार पडचें आसता.
तांचें रक्षण करता कोण? व्हड समस्या पळयत पुस्तकाचें समजून आसलेल्या मनशांचेच भुरगीं, तांचें रक्षण करता कोण? समुदायान इसारून गेल्यार तूं कोण इसारूं? पाद्रेबान इसारल्यार तुमी आमच्या पर्सनल संगतींनी हात घालचो नाका. मागीर समाशा आयल्या उपरांत पाद्राबू आमकां काणून आयकंत ना. मागीर म्हज्या 30 आनी 2 वर्सां ह्या जागे जिवितांत सबार आसलेल्या कुटुंबांक हांवें सांगात दिला दिते तसां सुरवेर पांय समेत धरल्यात, नाका बाये जावचें न्हय, जाय नाये, बारीक पांय धरल्यात लिटरली, आयकोनात. मागीर समस्या येत आसतना त्याने सोडला म्हणून आमी सोडूंक जाता? सांगात दिल्लो आसा सबार जण. देखून आमच्या रक्षणाक आमचो धर्म सोडून आमी वचनातले बरी, ह्या हेर पंगडाक आमी सर्वनातले बरी. पवित्र सभे सांगता एकवटान रावून आमच्या भुरग्यांनी धर्म सणनातले बरी, आमचेर कितेंय दाड पडनातले बरी. आमकां रक्षण दिवच्याक आमकां समुदाय जाय. जायत्यांनी बाबार्थांचो पळोवन आसा हांव. क्रिस्ती समुदायांत आमी बोळादीक जाता आनी असल्या वायटांत एकामेकाक राखोवंक शकता आमी सांगता आसांव जाल्यार. तितल्या मातयेन सदांच्या कश्टांत तुका वेळार आमकां सांगात दिवंक आसा, एकामेका आदार दिवंक आसा. निमाणें आनी सबार कारण आसात. पुरो सद्याक तिसरें खऱ्या मोगाचो अनुभव जोडूंक, जो आमच्या पयल्या पत्रांत आमी वाचता 3रो अध्याय 18वी ओळ. भुरग्यानो, खाली उतरान आनी जिबेन आमी मोग करचो न्हय, बगार यथार्थपणी आनी करनेन आमी तो दाखोवंक जाय. मोग तोंडान म्हळ्यार जायना. ती दोगां जाणां मोग करनारा बसोवन उलयतना पावसाचे मोड आनी पुरो जाले. ते म्हणाले फाल्यां मेळयांगी म्हळ्या तुज्या खातीर हांव 7 दुर्यो उतरोवन येता म्हणाल. 7 दुर्यो उतरोवन तुज्या खातीर मोगा म्हणाल. मागीर फिरी पावस येयलो, जोर जालो, गडगडो येवंक जालो. ते दळंबो म्हणटा की फाल्यां अशें गडगडो सगळ्यान जाल्यार हांव येना. 7 दुर्यो उतरोवन येवचो, नेक्स्ट उतरते आमचो मोग तसो. फाल्यां अशें गडगडो सगळ्यान जाल्यार हांव येना. सोम्याक तशेंत मनशां. देखून खरो मोग पवित्र स्नानाची बसावणी सोम्याक आनी एकामेकाक दिल्ली ती उतराची सड करण्यांनी क्रियात्मक जावन जियोंक जाय. नांतर कितें जाता? पूण हांवें सांगलें उतर आयकूंक बारी खुशी जाली न्ही. पूण आमची समाज कशी आसा, संवसारांत मनशाचें जिवीत पळयतना हो शेवट आमी विसरले. हांव देवान तुका कित्याक रचला? ताका जाणा जावंक, मोग करूंक, ताची सेवा करूंक, ससना ताची सांगाता जियोंक. आतां फाल्यां सकाळीं विसरल्यार उडा आसा सागी म्हणत रावा, नातल्यार फाल्यां सकाळीं येता ते उज्जवण येता. नाल्यार हांवें पुरवां परतून येवचें पडत हांगा आयतारा येवन विसार न्हू फाटीं वचचें पडत. न्ही आधुनीक संवसारार भक्तीपण दिसता, देवाचें भक्तीपण दिसता, पूण तें भक्तीपण देवाचें भक्तीपण पेल्याच्या मोगाच्या संबंदांत खरें जाल्लें पळोवंक मेळना. ह्या दिसांनी वाड्यांत खुरीस ते येता. काल सांगलें हांवें आमच्या घरा ताणें हाडचो नाका, तांच्या घरा आमी वचना. आतां खुरीस काल्याक हाडचो? म्हाका येवन जोर करतात, फादर तो आमच्या घरा खुरीस हाडनात काय कितें? ताका तुमी सांगाचे. तो सांगल्यार खेर करताय म्हाका. म्हणजे पुलीस आहा ते वत्ता गेल्यार हांव खंयच्या वाड्याचो मदीं खंयच्याक येना, हांव खंयच्यान दिना धाड गुरकाराक दितले. हांगा ती परिस्थिती नासता न्ही. ना न्ही इल्ली हांव काय अमेरिकान जाल्ली गजाल सांगची न्ही. आमच्यात तोली परिस्थिती भक्तीपण मात्र ते देवाचो मोग ह्या तरान बदलावण जावन जाल्लें दिसना. तुवें कोत्ता न्हू मिसा भाई सरत आसतना सजरची गायवनाची वालचे भाजी खाता. म्हाका आतां वेळ ना, मिसा घेवन फाटी येवन पळयता.
तुका 1 किलो मांस मात्र दिता तशें गजाल आमची. आनी आमची संस्कृती कशी जावंक पावल्या. आमची संस्कृती ताका कोंकणींत बारी बरो शब्द आसा एक. कोंकणींत खवगी संस्कृती म्हूण. खवगी कन्नडांत ಹೊಟ್ಟೆಬಾಕ संस्कृती म्हणटात. ಹೊಟ್ಟೆಬಾಕ म्हळ्यार आनी कितें जाय आनी कितें जाय आनी कितें जाय आनी कितें जाय आनी कितें जाय. आमच्या घरांत मनशावणी वस्तू चड. थोड्याच्या घरांनी सोफात व्हडल्यात आसची दोगांना तांणी बसचें आनी ह्या सोफाचेर कावार करून दवरचें. पळोवंक मात कोण बसचें बसयना. थोडे कडेन पेट्यां बसतात ते बसतात देवा घरांत जितलें म्हणी जाता. वस्तू प्रधान संस्कृती आमची जाल्या. वस्तू प्रधान मजबूत घरां आधुनीक सवलत्यो दुडू ग्रेस्काय आस्पदीक शिकप काम सांबाळ आदाय नांव स्थानमान अधिकार मोबायल इंटरनेट व्हॉट्सअप हांचेरच गमन. तुवें दिसाक मोबायलाक दिल्लें गमन कितलें जायत. कितलें गमन मोबायला दिताय तितलें गमन तुज्या बायलेक तुज्या घोवाक दिल्लें जाल्यार कितलो संतोश आसता. न्ही भुरग्याक टिचरीन जालें तुका कालें जावंक आशा. वॉट यू वॉन्ट टू बिकम विचारलें इस्कॉलान. वॉट यू वॉन्ट टू बिकम व्हड जाल्या उपरांत कालें जावंक जाय. तो म्हणलो म्हाका मोबायल जावंक जाय. मोबायल जाल्यार सकयल कान घेवन बरें करून सांबाळटात भुरग्यान धाकट्या भुरग्याक. वस्तू प्रधान संस्कृती. हें जाय तें जाय तें जाय हें जाय. वस्तू समाधान ना. खंयच्यान ती समाधान ना. देखून श्रम गाम वेळ आनी देणी हाचे खातीर विनियोग करता हांव. देखून एक दीस रितीर तीच बसोन चिंतचें म्हजें प्रामुख्य आतां खंयच्याक हांव दिता. वॉट आर माय प्रायोरिटीज इन माय लायफ. वॉट आर माय प्रायोरिटीज. वॉट आर माय प्रायोरिटीज. हें आसल्यार पुरो म्हणलें चिंतप. देखून विलासी आनी स्वार्थी जीवन. विलासी आनी स्वार्थी जीवन तेंच सोदून वेचें. आनी कितले बेगीन चड पयसो जोडूं जाता त्यो वाटो सोदच्यो. खंयच्या देशांत त्यो मेळटात थंय वेचें. कोण पयशे जोडीचे समस्या काय ना. पूण लेखावर तो अभ्यास आसा जाल्यार हाका लागून व्यक्तित्व मौल्यां तत्वां शेगून कुटुंब वाडो फिरगज समाज हाचेर गमनच ना. मेतेरपण ना. मनशा सांगतपण नाका. साळावळ ना. बरो संबंध ना. देखून आमच्या भुरग्याच्या सबार जाणां एकसुरी एकसुरपण लोनलीनेस. ताना भुरग्यांक हांव दर उतर प्रायाचे म्हणसर लोनलीनेस बेजाराय निराशा. हांव कांय जोक सांगता की सत गजल सांगता येता. निराशा. कितलीं जाणां निराशा. आमी मलगड्यांचो संग केलो. हांवें पळयलें वाड्यार घरा येताना जावचे मलगड्यांक कितलें एकसुरपण. भुरग्याचे फोनां आयल्यार आयलीं नातल्यार ना. उलयतले सगळो दीस उलयल्लें ना कोणा लागीं. आरश्या कडेन वचून उलयचें. कशें आहाय तूं ती कशें आहाय तें विचारता. तें तितलें तुवेंच उलयचें. मोनोलॉग म्हणटा ताका. भितरले भितर उलयचें. तशें देखून एक सवाल सोम्यान म्हणलें हांव आयलां तुमकां जिवीत मेळो म्हूण बरोवन अमतोचें जिवीत मेळो म्हणून. जो हांव 10 परत तुमकां उडास करून सुलाभ जावन चिंत विसल्यान. आनी ती हांव आयलां जिवीत दिवन जिवीत बरोवन अमतोच्या मापान मेळटा म्हूण. आतां खंय मायाक जालां हें जिवीत बरोवन अमतोच्या मापान मेळचें. कोणाय कडेन विचार कशी आहाय बाय. वन नाफादर तूं ना साने सुरू जाता कसो आहाय मामा. खरी एकल्याचें जिवीत बरोवन अमतो मापान खंय आसा खंय मेळटा. खंय मायाक जालां हें बरोवन अमतोचें जिवीत. खंय मेळटा हें जिवीत. हें जिवीत आमी जीव आनी मोग दिवंक सदच्या देवा आनी देवा सारक्या व्यक्ती थंय सोदिना जाल्यार तें आमकां हेर खंय मेळना. हें जिवीत देवा थंय आनी देवाच्या सारक्याचे आनी स्वरुपाचे रसल्ल्या मनशांतय आमी सोदिना जाल्यार
आणि खंयी ते मेळना, वस्तू वरवीं मेळना, टीव्ही वरवीं मेळना, मनशाच्या सांगातपणांत मात्र ते मेळटा. एका काळजाची एका मोनाची जावन एकवटांची येवया. एका काळजाची एका मोनाची जावन सुम्या संगी जिवेवया. पळय ते दाळा मात ते आमकां मेळटा एका मनाची काळजाची जावंक आमचे निरंतर प्रयत्न. हे प्रयत्न आमी करता आसतना आमची देणी उर्जी जातात, देवाक आमी सणां जाता, पेल्याक मोगाचें जाता. आनी अशें देखून सुमयान सांगिल्लें सदां पयलें सर्गीचे रास आनी सर तुमकां मेळटलें. सुमार संगती आसात तुमकां त्या विशयान तुमी आनी वाचून समजयेत, पूण एक विसाळ वेळार आमी मागया प्रत्येक तरान एक फोटो आमच्या कुटुंबाच्या हंतार, वाड्याच्या हंतार, सर्गजेच्या हंतार दीस अंतर आसचे पासत आज आमी उपरांत आराधन करता आसतना ते सगळ्या पासत आमी मागया. एका देवाची भुरगीं आमी, एकामेकाक भाव भयण, एका सुंड्यान आमी पोशीत जाता, क्रिस्तांत एकवटा. आयकलां गे ताळो आयकला आसतलो, पद चवडा ना. एका देवाची भुरगीं आमी म्हणा. एका देवाची भुरगीं आमी, एकामेकाक भाव भयण, एकामेकाक भाव भयण, एका सुंड्यांत आमी पोशीत जाता, सुंड्यांत आमी पोशीत जाता, क्रिस्तांत एकवटा. वाड्यान सांगात मेळतना, उतर वांटना, सेवा कामां आमी करतना, जेजूक हजार करता.